Madam Speaker, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पहिले सुवातेर हांव ऑनरेबल मिनिस्टर तसोच आमचो ऑनरेबल CM ताका हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांच्या नांवान कित्याक खुबशीं कामां आनी बरीं कामां आमच्या मिनिस्टरान केल्लेलीं आहा कित्याक आमचे लोक शेतां रोवपी आनी कितलेच बांद कितलीं वर्सां जालीं हे बांद मोडलेले ते बांद तुवें सारके केले तशेंच वाव आमचे चॉकअप जालेले तेय तुवें सारके केले तशेंच आमच्यो तोयो आमचे वेल्स आमची तोयाची गेटी ही बऱ्यांतली बरी गेट आमची मेरशे घाल्ल्या ती चडांत चड बऱ्याक पडली हे पाट इतलो पावस पडलो आनी ती तर गेट नासलेल्या म्हाका दिसता तें उदीक आनीक वयर रस्त्यार येवन लोकांक आमच्या त्रास जावपाचे माती गेट घाल्लेल्या फाक तें उदीक सगळें तोयानूच उरलें आनी आमच्या लोकांक खूब फायदो जालो हे पाट तशेंच स्पीकर सर आमचे शेतकार हे आदले शेतकार आमचे एन्सेस्ट्रल आमचे वडील ह्या शेतकाऱ्यांनी आमचे बांद बांदलेले आहा आमचे दोडे सगळ्या वाड्यांनी आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तशेंच आख्ख्या गोंयान ह्यो दोडे ज्यो बांदलेले आहा कितली पुर्तुगेज टायम आयल्यो आनी तांकां कितलींच वर्सां लागली आसतली हे दोडे बांदपाक आनी हे दोडे बांदून तेणी तोयाच्यो असल्यो दोड्यो बांदून तोयी केलेली आहा अशीच आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 5 तोयी केलेली आहा आनी ही तोयी चडांत चड इम्पॉर्टंट गांवांत थोंडी हाडटा ग्रिनरी उत्ता आनीक मस्किटो जायना आनीक बर्ड्स येता आनी अशी गांवांत आमच्या बरें ब्युटिफिकेशन उत्ता तशेंच स्पीकर सर पुण्णीर एक बांद आहा हो बांद मातसो म्हाकाच लागून डिले जाल्लो आहा कित्याक कोमिदादीची म्हाका NOC म्हाका लेट मेवली आतां दिलेली आहा डिपार्टमेंटाक ही पुण्णीर हो बांद आमचे सांताक्रूज जे लोक शेतकार आहा ते हो पुण्णीर बांद डिवायड करता जेन्ना केन्नाय मानशेची कोडां मोडली आनी उदीक तर भितर सरलें जाल्यार हो बांद सगळें कंट्रोल करता ह्या बांदाक 3 हे आहले ते सांको व्हडले आनी ते आदी लोक फळी घालून ते सांको पॅक करताले आतां हे चडांत चड इम्पॉर्टंट कित्याक ऑनरेबल मिनिस्टरान ऑलरेडी बांद ते बांदलेले आहा JCB घालून बांद सारके चड घट केलेले आहा आतां हे आमचे कान हे बांदपाचे उरल्या 3 कान ते तर बांदले जाल्यार हे पुण्णीर आमचे ऑलरेडी एस्टिमेटी जाल्लो आहा आनीक NOC दिलेली आहा ते काम मातशें इम्पॉर्टंट काम हें जाल्यार चड बऱ्याक पडटलें तशेंच एक ओल्ड पायपलायन आमची माड्डीर एक तोय आहा हे माड्डिल्या तोयाक सावन पुर्तुगेज टायमाली एक पायपलायन हारो सांको म्हणून आहा थिंगासर हारें उदीक आहा त्या हारें उदकाच्या पोंच्यातल्यान आदल्या आमच्या वडिलांनी पायपलायन येलेली आनी ती पायपलायन वयर चल्लेली आल्माच्या फुर्सा कडेन आमच्या सांताक्रूज बॉर्डरीक आनी ते लोक आदी ग्रॅविटीचेर ते उदीक वयताले आनी ते लोक ते शेतार वयताले आनी ती फॅसिलिटी म्हाका जाय आसली आमच्या मिनिस्टराच्या हातींतल्यानूच हें चालू जाल्लें काम कित्याक हें इम्पॉर्टंट काम चड आदलें तशेंच एक कानाल कित्याक कोकोचीन म्हणून एक आमचे हिंगा एक घर आहा ते कोकोचिना कडेन सावन आमचे 4 हांब्यांनी आरो थिंगासर हांवें एक नोट घाल्लेलो आहा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक कानाल बांदपाक आनी हो कानाल चड गरजेचो कित्याक लोकांनी एक पाट थोडी स्वेज सोडलेली आहा आनी ही स्वेज मागीर त्या हेका वयता ते वाघ आनी ते वाघ गेलेले फाक खुबशे लोक मागीर आपल्या शेतांनी वचना ताका लागून हो कान चडांत चड गरजेचो हो तो कान बांदलो जाल्यार लोक सगळे शेतार वयतले ऑलरेडी आतां रोवपाक लागले लोकांकी आतां गमलेले आहा आमकां बरो बरो मिनिस्टरी मेवलेलो आहा बरी कामां करता तेकाय मोग आहा शेताचो जावं आमच्या गांवचो ताका लागून लोकूय फुडें सरले म्हणून हें काम आमचे इमर्जन्सीचेर हांव मागता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हें काम करचें तशेंच आमच्या बोंडोवचे तोयाचेर उलयतना मिनिस्टराक ऑलरेडी खबर आहा हे बोंडोवचे तोय फाटल्या दिसांनी हांव उलयलोलो की एनक्रोचर जे आहा थिंगा तेणी कितें केलां तेणी बोंडोवच्या तोयाचे फातर काडल्या ते फातर मांडून दवरलेले कित्याक झाडां जायना जावपाक हेणी फातर काडून थिंगा रस्तो केला सकला वचपाक ते चड गरजेचे ते फातर पत्ते घालूंक जाय आनी थिंगासर मातशी जमीन सकला गेल्ल्या फाक केन्नाय हेजे उदकाची हायट तर चड येयली आनी तेज्या वयल्यान तर ओवरफ्लो जाली जाल्यार तो बांद डेंजरान आहा बांद मोडोंक शकता ताका लागून ते मातशें मनान घेवचें कित्याक ऑलरेडी आमचो बरो ऑफिसर आमचो बादानी तेणें एक रिपोर्ट केल्लो आहा थिंगा सिपेज जाता म्हणून तें एक काम आमच्या लोकांचें चड इम्पॉर्टंट तें तर जालें जाल्यार एटलिस्ट डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर जालें जाल्यार बरें जातलें कित्याक कोर्ट केस चालू आहा म्हणून मिनिस्टराकी कांय करूंक मेळना
ताका लागून थ्रू डिजास्टर मॅनेजमेंट तर घेत जाल्यार म्हाका दिसता हें चड बऱ्याक पडटलें. तशेंच हांवें एक ब्युटिफिकेशन घाल्लें एक लेकीक. आमच्या हायवेक एक लेक आहा मेर्शे, आमच्या हायवेक तेंकोन तेजें हांवें ब्युटिफिकेशन घाल्लां. ऑलरेडी मिनिस्टरान म्हाका सायनी मारलेली आहा, तशेंच सीएमानी सायन दिलेली आहा. तें काम मातशें बेगीनच्या बेगीन जातलें म्हणून हांव मागतां. कित्याक ती तर दोड आमची तोयाची, ती तो दोड बांदली आनी ताका एक वॉकिंग ट्रॅक कसो केलो जाल्यार लोकांक हें खुबशें आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या बऱ्याक पडटलें. तशेंच आमची मेर्शेची जोर ती मिनिस्टराकी जाय केलेली, मात कितें जालें फाटल्या दिसांनी आमी तेजो सॅम्पल येलो आनी तेजो सॅम्पल आमकां कंटेमिनेटेड मेवलो आनी त्या रिजनाक लागून ती कितें फुडें सरतलो म्हणल्यार मातशें प्रॉब्लम जालें. ताका लागून मागता मिनिस्टरा कडेन, कित्याक आजून पासून लोक तुका थिंगा वयता न्हांवपाक आनीक कितें आसता तांकां कितें जायना जावपाक. हांव मागतालो मिनिस्टरा कडेन थिंगा एक फिल्ट्रेशन प्लांट बा घालचो, कित्याक एटलिस्ट लोकांक ते असो न्हांव दी. कित्याक वयर मिलिटरीची वयर हें आहा टांकी ती फुटल्या आनी सगळें उदीक पंचायतल्यान सिपेज जाता. आदीं मामीच्या टायमार जेन्ना मामी MLA आसली तेन्ना मामीन एक तेंची ऑलरेडी जी सेप्टीक टँक आसली ती मामीन तेंची बंद केलेली. मागीर मामीच्या फाटल्यान ती आनी एक पाट कोणें घातली आनी हांव नकळो तें कितें जालें तें फाटल्यान. ताका लागून थिंगा तर एटलिस्ट एक फिल्ट्रेशन प्लांट घाली जाल्यार कोण न्हांवता तांकां तरी मातशें प्रोटेक्शन मेवतलें. तशेंच स्पिकर सर, आमचे मेर्शेत चिंबला तोय आहा, आमच्या चिंबलचें तोय आहा, थिंगाय लोक खुबशे शेतां रोयता आनी त्याय तोयाक तर फॅसिलिटी दीत, ते फॅसिलिटी मेवत जाल्यार सगळे लोक आमचे थिंगासोरी शेतां रोवपाक लागतले. तशेंच एक थिंगासोर आमच्या चिंबला तोयेची मिनिस्टराक खबर आहा, थिंगा पळय गणेश विसर्जन करूंक वयता थिंगासोर ते लोक. तो एक पळय थिंगासोर गणेश कृष्णा गणेश काणकोणकार म्हणून तेजें नांव ग्रांट कंडिशनल ग्रांट ताका दिलेलो आहा. तेजो चेडो त्रास करना, मात तेज्या बाचो चेडो त्या लोकांक त्रास करता आनी ती तोय पुरयता. ती हे पाट बऱ्या भाशेन जावचें म्हणून लोकांक पिसफुली गणेश विसर्जन करचें म्हणून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन मातशें इंटरव्यून करून ही ताका सांगून की बाबा ती एक्सकावेट करची आनी आदीं आहा तशीच तेणें धरपाची आनी पत्ती पुरोवपाची ना. कित्याक वगर भर तो उस्तिता मागीर गणेश पुरयले पत्ती बंद करता. फाटल्या वर्सा तेणें उस्तूंकूच ना आनी लोकांनी मागीर गणेश वयर धरचे पडले. ते तशें जावंक ना आनी ऑलरेडी कोर्टाची ऑर्डरी आहा ताका ती लोकांक रिच्युअल्स तेंचे करूंक दिवचे म्हणून एटलिस्ट 10 पाट तरी वर्साक. ती ऑर्डरीचे वयर तर हें करीत जाल्यार बरेंतले बरें आमच्या गांवच्या लोकांक हें बरें जातलें. तशेंच हांव हार्वेस्टिंगाचेर हांव फाटल्या दिसांनी उलयलोलो. आतां चडांत चड गरज आहा आमी आमच्या गोंयान सेल्फ सफिशियंट रावपाक. पळयता थिंगासर आतां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 5 तोंय आहा, आमकां प्रॉब्लम ना. आमची तर तोंय सगळी तर चालू केली जाल्यार आमच्या लोकांक शेताक रोवपाक जाय, इवन पिवपाक पासून आमच्या लोकांक प्रॉब्लम ना. मात एक पाट दुसऱ्या गांवांनी कितें जाता तेंकांनी तोंय अशी आसना, मात तिन्ने अशें हायवे पास जाता, ब्रीज पास जाता. तेन्ना अशें एक सजेशन आहलें की जे ब्रिजाचेर जे पावसाचें उदीक कलेक्ट जाता तें उदीक जमनीन तर एक व्हडलो पीठ मारलो, एक अशें हें कशें करपाक फातराचो पीठ तो तर मारून तर तें उदीक कलेक्ट करीत जाल्यार एटलीस्ट त्या गांवच्या लोकांक थिंगा भाजी रोवंक मेळटली, शेतां रोवंक मेळटली, कितें तरी त्या लोकांक मेळटलें. कित्याक थोड्या गांवांनी तोंय ना आनी तांकां उदकाक त्रास जातले. आनी अशें करीत जाल्यार फ्युचराक आमकां बऱ्याक पडटलें. तशेंच जेन्ना दोंगर तर अशें लागीं आहा जाल्यार एक सर्वे करून थिंगासर पासून अशें डॅम बांदले जाल्यार आमच्या फ्युचराचें आमच्यान हें सारकें स्ट्रॉंग करूंक जाता इन्फ्रास्ट्रक्चर. तसोच हांव वालो दिता आमच्या मिनिस्टराक, कित्याक बरेंतलें बरें तो काम करता. आनी आतां खूब जाण उलयले म्हादईचेर. म्हादई आमची जावन आसा, आमची मांय कशी. फाटल्या दिसांनी CMानी म्हणलें ती आपणाची मांय कशी म्हणून. आनी म्हाका फूल गॅरंटी आहा की आमचो मिनिस्टर तसोच आमचो CM चड इंट्रस्ट घालता आनी तेजे माथ्यार खूब भार पडलेलो आहा म्हादईक लागून. आनीक हांव जाणा तो कितेंच सोडचो ना, कितेंच अशें करिनासतना सोडचो ना, इतली गॅरंटी आहा म्हाका. आनी आमकां पासून तर थिंगा येवंक पडलें जावं म्हाका पासून थिंगासर केन्नाय वचोंक पडलो जाल्यार हांव केन्नाय रेडी आहा, आमच्या लोकांक घेवन थिंगा येवपाक रेडी आहा. आमचो गांव आनी गोंय सांबाळपाक हांव सदांच फुडें आसतलो. तशेंच सांगतलो म्हणल्यार आनीक स्पिकर सर चड सांगपाचें ना. असोच आमची कामां आतां पळय सांगल्या ती कामां मातशी करची आनी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी पणजे सारकी लागीं आहा आनी आमच्या लोकांक इंट्रस्ट आहा शेतां रोवपाक. आनी तुजी फॅसिलिटी तर मेवल्यो जाल्यार तुज्या नांवान आमचे लोक सगळे हॅपी आसतले. थँक्यू स्पिकर सर.